राजकीय हस्तक्षेपाक लागून केपें पुलीस स्टेशनाचे बांदकाम अजून प्रलंबित आशिल्ल्यान लोकांक त्रास जावपाक लागला। केपेंचे तात्पुरती पुलीस स्टेशनार कागाळी नोंद करपाक येवपाक खूप पयस पडटा। सध्या हे काम बंद केला। हे काम ताकतिकेन सुरू करचे अशी लोकांची मागणी आसा। पळयात रमेश नाईक रावताचो रिपोर्ट। आज आमी आसात ते केपें आसात आनी हे केपेंचे पुलीस स्टेशन आनी हेका पयलीं केपेंची कादय म्हणटाले आनी हितूंक ह्या पुलीस स्टेशना भितर ही कादयेक बरें बरें चोरांक मर्डर करता तांकां हांगा जेलीं घालताले आनीक हांगा घालप कादयें घालप म्हणलें जाल्यार कोणाक वसो म्हूण तें मेळनासलें। हेजी जी हायट आसा ही खूब वयर आसली आनी हांगच्यान चड चडोन वचपाक शकनासलो। पूण आज दुर्दैव म्हणटा तशें केपेंकारांले की केपेंकार ना घर का ना घाट का हे जाले कडेन आसात। आमी म्हणटात रेड पाड्याली झगडी आनीक झाडाचेर येत खडधडकाळ म्हणटात आनी तो जाला। ह्या पॉलिटिका खातीर पॉलिटिक्स जावन ह्या पुलीस स्टेशनाचें काम जें आसा हें उरले कडेन आसा। आनीक हे उरपाचें कारण म्हणलें जाल्यार हांगा हेजो जो एस्टिमेट आसा हो सारको जालो ना। हो पयलीं एक जालो मागीर एक जालो मागीर म्हणटा हेजें सॉयल टेस्टिंग जालें ना म्हूण उरलें। पूण आमी इतलें मागतात की केपेंकाराक जें आतां जें टेम्पररी पुलीस स्टेशन आसा हें खूब पयस आसा आनीक थंय लोकांक वचों सुद्दां खूब त्रास जातात, कितलेशे पयशे दिवपाक पडटात। म्हणून आज आमी पयलींचो MLA जो आसा हेजे कडेन विचारया ज्यांनी फावंडेशन घातलें बाबू कवळेकर आनी त्याच बरोबर आतांचो जो MLA आसा एल्टन डिकोस्ता हेजे कडेन विचारूंक ह्या पुलीस स्टेशनाचें कितें जालें तें। पळय केपेंचें पुलीस स्टेशन म्हणल्यार खऱ्या अर्थान उरलां हें सारकें। कित्याक जशें हांवें उपमुख्यमंत्री आसतना तें पुलीस स्टेशन एक सुसज्ज अशें पुलीस स्टेशनाचें फावंडेशन स्टोन घालून कामाक सुरवात केल्ली ना म्हणल्यार लगभग 90% काम पूर्ण जाल्लें आसा आनी तेजे उपरांत हें काम तशें तशें आसा। जे आतांचें जे गव्हर्मेंट इज कंटिन्यू प्रेशर जे आतांचे MLA जे आसा ते म्हणत आसतात म्हणटा खरें, पूण जे प्रोजेक्ट हांवें जाका चालना दिल्ली ते फुडें वचप व्हरप आनी ते कंप्लीट करप हें तेणी केल्लें ना। जे प्रोजेक्टाचें ते कंप्लीट जाले उपरांत श्रेय म्हाका मेळटलो। म्हजी कारकिर्दी भितर ते सुरवात जाल्ली आनी काम चालू जाल्लें तेजो क्रेडीट म्हाका मेळटलें म्हणून तेणी ते कसलीच ताका हें दिल्ली ना आनी ते तशा तशें आसा। पुलिशेन जेन्ना स्टार्ट करताले पयलें म्हणोवपाक फावंडेशन तरी बरें आहा न्हू जाल्यार बरें करून बिल्डींग बरें जाता म्हणून बरें आहा हेंचें फावंडेशनूय पाड जाल्लें। वरां तरी हांवें पयलीं म्हणलें मुखार जोत बरें वयत्या हाडल्यान बरें जोत बरें हाडल्यान बरें येता मुखार जोत तशें हाडल्यान येता म्हूण हें पयलीं केल्लें न्हू। हे केपकारांक वाट लावपा हें केल्लें हेका प्रॉपर एस्टिमेट नाशिल्लो तेजें प्रॉपर स्टडी कांय करूं ना होच करपा म्हूण पाटयेर नांव पडपा जाय म्हूण हे पुलीस स्टेशना फावंडेशन घायलें आनी काम स्टार्ट केलें। आतां तेजो 5.5 कोट्यांचो टेंडर जाला। फायल चीफ मिनिस्टरागे बोंगल्यार आहा ऑफिसर बोंगल्यार आहा फायल पळोवली। हांवें चीफ मिनिस्टराक सांगलां हांवें चीफ मिनिस्टर जे OST आहाय तांकां सांगलां स्पेशली सांगलां फायल सर तुगे टेबलार आहा एसेंब्ली काडा ही फायल तूं आतां क्लियर कर। 5.5 कोटी ताका दिवपाय न्ही हेचो एक बोवाळ जाता की तुले कोट्यांनी पयशे हाताय बाकीचे एका तेका वस्तू 5.5 कोट्यांचे जरी समज जर एस्टिमेट सरकार आमकां दिवपाक सोदना जाल्यार तो कितें सांगता वयल्यान थिंग पीन मारपाक सोदताय मरे म्हगे काम जाता थिंग हाडापा पीन मारपाक सोदता। एज पार्टी म्हणटा मरे तो वायस प्रेसिडेंट आहा म्हणून सांगता पार्टीचो 20 वर्स केपकारान ताका दिला सो थिंग करपाय थिंगा म्हजें नांव सांगता पाळ पत्ते नाही सांग म्हणून सांग आपण दोत म्हणते आडान दोत म्हणून फोर्स मात म्हणून तेवूय सांगपा जाय। गोवा 365 खातीर रमेश नाईक राऊत, गौतमी गांवकार आनी सानिका नागवेकर।